ज्या गोंयकारांनो आयज म्हाका दिसता तुमकां एक उलो मारचोसो कित्याक आमचें इलेक्शन एमपीचें इलेक्शन लागीं पावलां आनीक तुमी जाणा हेजे पयलीं आमचे काँग्रेसाचो एमपी आसलो पूण आमचे गोंयांत सावथ गोवा तर कसलीच उदरगत जावंक ना फकत तो आमी पळयताले तेका केन्ना तो पार्लमेंटान न्हिदता पळय तो पूण आयज आमकां आमचो ओगत आयला एक नवी एक किट्टी जी आतांच पेटोवंक लागली आमच्या गोंयांत ती म्हणल्यार आरजीपी पार्टी तर मागता आमचो बाबरू भट हे फावटी आरजीपी सावथ गोवाक बसता एक टिकेट बसता तर तुमी सगळ्यांनीच आमचे उदरगती खातीर आमचे गोंयच्या खातीर आनी आमचे सावथ गोवा स्पेशली जे आजून पर्यंत कसलीच उदरगत जावंक ना हाचे खातीर तुमी ताका तुमचो शिक्को मारून जोयतिवंत करचो आनी पार्लमेंटान धाडचो इतलेंच सांगून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं. आरजीपी जावन आसा गोंयकारांचो आवाज आनी विश्वास.